देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक तुमकां सगळ्यांकी सकाळींचे मन्ना स्वीकार करूंक आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वागत करता. पेद्रूच्या पत्रांत आमी वाचता, आपुट्ट दुदा पासत तुमी थंयसर सोदा म्हणून सांगता. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना सोडवणेचें जिवीत आमी जियेचें. सोडवणेचें जिवीत खंडीत आमी जियेचें क्रिस्तांव जिवीत म्हणटात न्ही, सर्गीचें जिवीत वा देवाचीं भुरगीं जावन जियोवचें तें जिवीत. तें जिवीत आमी जियेचें जाल्यार आमकां कितें जाय? आमकां बोळ जाय, आमकां सकत जाय, कुरपा जाय, बावार्थ जाय. हें सकट आमकां खंय तावन मेळटा? हें सकट आपुट्ट दुदा वरवीं आमकां मेळटा. 1 Peter 2:2 आमी वाचता, नवेंच जल्मल्ल्या बाळका बरी आपुट्ट आत्मीक दुदाक मात्र तुमी लालया अशें बाचावेचे जिणेंत तुमी वाडतेल्यात म्हणटा. क्वेश्चन, आमी त्या आत्मीक दुदाक अत्रेगून आसांगी? देवाचें उतार जावन आसा तें, सोडवणेचो संदेश जावन आसा, हेंच आपुट्ट आत्मीक दूद जावन आसा. हाचे पासत हांव नीज जावन अत्रेगून आसांगी, राखून आसांगी. आमचे भितर एक आत्मीक दूद, आपुट्ट दूद म्हाका जाय म्हणलें तसलें अत्रेग आमचे भितर आसा गी. आमचे थंय जायते अत्रेग आसात. आमकां आशा आसा, आमकां एक आशा कितें म्हळ्यार ह्या संवसाराची आशा, पूण असली आपुट्ट दुदाची अत्रेग आमच्या भितर आसा गे. ना जाल्यार ताका कारण कितें? एक मुख्य कारण कितें म्हळ्यार आमचे थंय हर एकल्यान थंय जायते थंय देवाचें उतार म्हणलो हें अपुट्ट दूद जाय म्हाका म्हज्या सोडवणेच्या जिविताक, बावार्थाच्या जिविताक, म्हाका थंयसर सर्गीच्या जिविताक थंयसर असलें आपुट्ट दूद जाय म्हणलें. थंयसर एक आलोचन येना. कित्याक म्हळ्यार आमकां नवो जल्म जायते जाणांक मेळूना. दोज हू आर नॉट बॉर्न अगेन कॅनॉट long for the pure spiritual milk, which is the word of God. Only those who received the new birth or the spiritual birth can long for the pure spiritual milk. कोण सकट नव्यान निजावन जल्मल्यात गे, नव्यान जल्मल्ल्यांक तांकां मात्र थंयसर अपुट्ट दुदा पासत थंयसर अत्रेग येता. नाजाल्यार आमी सांगता मात्र सांगूनच रावचे, थंयसर सांगूनच रावचे, आपयचे, ओडीचे, येया तुमकां उतार जाय, येया तुमकां उतराची गरज आसा, तुमी वासा नियाळ करा. कित्याक म्हळ्यार आमचे भितर एक अत्रेग येत ना. देखून भायर तावन एक थंयसर लोटीचें पडटा. आमचे भितर अत्रेग आसून न्ही देवाचें उतरां आयकता हांव आयच्या दिसा. कित्याक म्हळ्यार कोणेंगी सांगलां देखून आमी आयकून आसा. आज आमी चिंतून पळया, ह्या सकाळींच्या मन्ना काणयोक आयल्या नीज जावन तुमचे भितर तो अत्रेग आसून म्हाका एक आत्मीक खाण, आत्मीक दूद हांवें पियेचें म्हणून तुमी आयल्यात गे. म्हाका एक ती वाडवळ जाय, म्हज्या त्या सोडवणेंत हांवें बोळवंत जायचें. ह्या संवसाराचें खंयचेंय न्ही तुका गरजेचें. Nothing is important for you in this world. Christ alone is important for you in this world. पूण तुमचें मन तें ओप्पाना. आमची बॉडी आनी आमची मायंड आपलें तें ओपूंक जायना. तें एक स्ट्रगल केदाळे आसता. कोण सकड नव्या जिविताक तुमी आयल्यात गे, हांगासर बोधन जावचें बोधन सकड नव्यान जल्मल्या उपरांतलें जावन आसा. ओके, एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत थंय आमी थंयसर नियाळ केला न्ही गे. रक्षण जोडलेल्यांक, बॉर्न अगेन जाल्ल्यांक, नव्यान जल्मल्ल्याक थंयसर रक्षण जोडलेल्याक, रक्षण जोडण्यातल्या जायते क्रिस्तांव थंयसर संवसारांत आसात. पूण तांकां हें कितेंच समजना. आनी कितें आसा ह्या बोधनांत? कितें आसा? कितेंच ना म्हणून तांकां भोगता. पूण रक्षण जोडलेल्याक, देवाच्या आत्म्याक जोडलेल्यांक खंडीत जावन तें आमकां अर्थ जाता. दुसरें, कित्याक हें लॉंगींग आमच्या भितर येना म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमचे भितर थंयसर निश्चेतन जाला, ताका दुखलां. पवित्र आत्म्या द्वारे हांगासर बरयलां 1 Thessalonians
तेसलोनिकाक बरयल्ल्या पत्रांत 5:19 थंयसर सांगता ओके पवित्र आत्म्याक थंयसर म्हणटा पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाली नाकात वा ताका निश्चेतन कर नाकात. डू नॉट क्वेंच द होली स्पिरीट म्हणटा. डू नॉट. तर यू कॅन डू इट. तुका अडखळ घालूंक जाता तर. दॅट इज द रिजन गॉड्स वर्ड सेज डू नॉट. तुजें तावन हें करूंक जाता. पवित्र आत्म्याक थंयसर अडखळ घालूंक जाता. निश्चेतन करूंक जाता. तर पवित्र आत्म्याक तुका अडखळ घालूंक जाता. तुका निश्चेतन करूंक जाता तुका. पूण पवित्र उतार सांगता की तूं करनाका तशें. पवित्र आत्म्याक अडखळ तूं घालनाका. ताका दुखय नाका. कितें जाता पवित्र आत्मो आमचें थंयसर निश्चेतन जायत जाल्यार दुखात जाल्यार ताका कितें जाता. इनएक्टीव जायत जाल्यार कितें जाता. We cannot long for the pure spiritual milk, which is the word of God for our salvation. When Holy Spirit is quenched, we will long for some other milk, which is for our body. Physical needs. केदळा पवित्र आत्मो आमचे भितर निश्चेतन जाता गी दुखता गी ताका थवळ आमी आपुट्ट दूद तें आमी अत्रेगोंक जावंकूच जायना. साध्य ना. वी कॅन नॉट लॉंग फॉर प्युअर स्पिरिच्युअल मिल्क वेन होली स्पिरीट इज क्वेंच्ड इन अस. पवित्र आत्मो आमचे भितर थंयसर निश्चेतन जाताना. पवित्र आत्मो निश्चेतन जायना बगर आमचे भितर आमचो आत्मो थंयसर निश्चेतन जाता. आमचे भितर आसचो तें देवाचें आजारपण थंयसर उणें जाता. थवळ कितें जाता खंडीत जावन आमचो थंयसर आपुट्ट दूद पियेचें. म्हज्या सोडवणे पसत हांवें जियेचें म्हणून आमकां जियोंक जायना. सोडवणे पसत म्हणटा आसतना ह्या रितीन आमी काणगेचें. फॉर माय सॅंक्टिफिकेशन. म्हज्या पवित्रपणा खातीर. हाऊ मेनी ऑफ यू आर ट्रुली लॉंगिंग फॉर अ होली लायफ. होलीनेसा खातीर पवित्रपणाचें जिवीत हांवें जियेचें म्हणून कितलीं जाणां तुमी अत्रेगून आसात. आमी अत्रेगता कित्याक म्हळ्यार आमच्या पिडेत थावन आमकां गूण जायचे आमी अत्रेगता. आमचें एक पयशांचें बोड चड जायचें रीण तिर्साचें ताका पसत आमी अत्रेगता. आमच्या कुटुंबांत आसचे ती समस्या ते कश्ट ते सारके जायचे म्हणून आमी अत्रेगता. वा आमच्या भुरग्यांक थंयसर फीज बांदूंक आमी अत्रेगता. एक कामा खातीर आमी अत्रेगता. हें सकड प्रापंचीक रितीचें एक संवसाराच्या आलोचना पसत आमी आलोचन करता मागता कितें सकड आमी करता. केदाळा म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमचे थंय निश्चेतन जाल्ल्या वेळार. डोंट फील बॅड ऑर सॅड. तुमी बेजार करनाकात. पवित्र आत्मो आमचे थंय निश्चेतन जाताना आमी बॉर्न अगेन जाल्लीं. दोज हू आर बॉर्न अगेन. ओके आफ्टर सेईंग. ओके बिफोर सेईंग नाही आहे. ओके बिफोर सेईंग सकड अन्यत अनबवाडतीत. ओके मॅथ्यू 6:32 प्रकार थंयसर दे आर जेंटायल्स. आतां आमी उलोवचें कोणाच्या विशयांत. दोज हू आर सेव्ड अँड बिईंग सेव्ड अँड वील बी सेव्ड. ओके रक्षण जोडलेली रक्षणाच्या त्या वाटेन आसची त्या एक महत्वीकरणाच्या त्या एक ते संपूर्ण रितीन मुखार पळोवन आसच्या त्या निरीक्षण आसच्या तांकां कितें जावन आसा तांचे भितर आसची आशा आसक्त केवल कुडीच्या त्या संवसाराच्या त्या संबंधाक आसतात. प्लस इल्लें कितें म्हळ्यार आत्मीक जिविताक संबंद जावन आसता. प्रायोरिटी चेंज जाता. When Holy Spirit is quenched in you, priority will change. When Holy Spirit is active in you, your priority is knowing Christ and becoming like Christ. जेजू बरी जावचें. तुजी खंयची प्रायोरिटी? वॉट इज युअर प्रायोरिटी टुडे? तुजी प्रायोरिटी खंयची? जेजू बरी जावचें म्हणून गे आमच्या जिविताची एक प्रमुखता म्हणटात न्ही गे. आमी पयले एक जागो दिता न्ही आमच्या जिविताचे पयलो जागो कितें जावन आसा? जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचे गी वा दुसरें खंयचें? जेजू क्रिस्ता बरीच जायचे की म्हणून. जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचे. जेजू बरीच आमी जायचे. जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचे म्हळ्यार आमी आमच्या स्वभावांत जेजू क्रिस्ता बरें जायचे. जेजू क्रिस्ताक जाणा जायचे म्हळ्यार खंय तावन आमकां तो एक बोळ येता खंय आमकां टेंशन येना.
ते एक वजन न्ही. बगर आमकां वजन खंयचें म्हळ्यार हांव दुसऱ्यां बरी जायजें म्हणटा आसतनाच आमच्या भितर वजन येता. आतां पळया कॅरिझमॅटिकांत तें एक बर्डन कितें म्हळ्यार वजन कितें म्हळ्यार कॅरिझमॅटीक मुवमेंटांत आय वॉन्ट टू बिकम लायक दॅट प्रिचर, आय वॉन्ट टू बिकम लायक दॅट सिंगर वर्शीप लिडर, आय वॉन्ट टू बिकम लायक दॅट कीबोर्डिस्ट, दॅट पियानिस्ट, आय वॉन्ट टू मेक टीम लायक दॅट मिनिस्ट्री, दॅट प्रेयर ग्रूप. हें तुजें वयर एक वजन हाडटा, एक व्हडलें वजन जाता तुका. पूण तूं केदाळा जेजू क्रिस्तांत बरी जायचें म्हणून तूं केदाळा आशेताय न्ही गे, तवळ आमच्या भितर आसचें वजन तें खाण उडयता. कित्याक म्हळ्यार कारण कितें म्हळ्यार हांव ताचे बरी जायचें, हाचे बरी जायचें, हें जायचें, तें जायचें म्हणून आमी थिंक करता न्ही गे, आमच्या मनाक आमी तें काण घेता न्ही गे, तें सकड येवचें संवसाराच्या अत्म्यांत थावन येता. इवील स्पिरीट, स्पिरीट ऑफ दीस वर्ल्ड, संवसाराच्या अत्म्यांत हांव तें येता. तें कुडीक संबंद जाल्लें जावन आसा. पूण हांव जेजू बरी जायचें म्हणून आमच्या भितर तें एक प्रेरण येवचें पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र. Whenever there is a thought or inspiration comes from the Holy Spirit, there is no heaviness on it. ते वजन ना, ते एक वजन बघाना आमकां, बर्डन म्हणून बघाना. केदाळा आमी पवित्र आत्म्यांत हांवन एक प्रेरण येता न्ही गे, तवळ आमकां तें एक वजन म्हणून बघाना, तें एक बर्डन म्हणून बघाना, दूख म्हणून बघाना. आमी एक मोटिवेशन आमकां मेळटा. इवन दो देर इज अ स्ट्रगल, तें कश्ट आसूंक पुरो, पूण तें एक सुखाचें जाता. संवसारांत हांव जर तर ती आलोचना येता जाल्यार एक व्हडलें एक वजन आमकां जाता, एक व्हडलें एक वजन धरल्या बरी जाता. पूण पळयतल्यांक तें एक्झॅक्टली उलटा जाता. केदाळा आमी आत्म्यांत हांवन नव्यान जल्मल्या उपरांत पवित्र आत्म्या मुखांतर प्रेरीत जावन आमी काम करता आसतना कित्याक बाबा इतले कश्ट काडटात म्हणून पळयतल्यांक बघता, पूण कितेंच कश्ट बघना. प्रॅक्टिकली कश्ट आसता, पूण इंटरनली भितर कितेंच कश्ट बघना. पूण देवाचो आत्मो नासतना नीज जावन कश्ट करतात न्ही गे, तांकां पळयत आसतना जेजू क्रिस्तान सांगिल्लें थंयसर उतार, थंयसर उडासाक येता. मॅथ्यू 11:28 थंयसर सांगता, तुमी कश्टांतल्यानो वजन ववयतल्यानो म्हजे लागीं येया म्हणून सांगता. येया म्हजे सरशीन सुमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो, हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणटा. पळया, म्हजे सरशी येया म्हणटा. तुमी वजन ववयतल्यानो कश्टांतल्यानो सकड म्हजे लागीं येया. कुडीच्या त्या कश्टां विशयान सांगता हांगा. सदांय कामाक येतल्यांक न्ही हांगासर सांगून आसा. बगर कुडीक तृप्ती करूंक आमी जिवन आसाव गे, अत्रेगून आसाव गे. टू सॅटिस्फाय द फ्लॅश देर इज अ स्ट्रगल फॉर इट. ह्या संवसारांत कालें वोगेच रावता गे आमची कूड, बेश्टें वोगेत रावना. एकच वेळार वोगेत रावचें. न्हीद आयिल्ल्या वेळार मात्र बरी न्हीद पडचे. बरी न्हीद पडना जाल्यार परते आमी कितें करीचे, फॅन घालीचे, एसी घालीचे, विंडो ओपन करीचे, मॉस्किटो कॉयल घालीचे पडटा. पळया, बरी न्हीद, घाट न्हीद येची आमकां. तवळ बऱ्या रितीन थंयसर न्हीद येताना मात्र इल्लें फ्लॅश इसार नाका. इल्लें जर तर तुमकां जाग जायचं जाल्यार परते आशा येता. कितें कितें इसारता, मोबायल पळया म्हणून जाता, मेसेज आसा गी, कोणें मेसेज केला गी पळया म्हणून जाता. आमच्या न्हिदेच्या त्या दोळ्यांत ती आमी मोबायल पळोवची परिस्थिती आतां आयल्या. खंयची गी वॉट्सॅपान मेसेज आयल्या गी, काले नोटिफिकेशन आयलां गी, कितें मेसेजीस आसा गी म्हणून आमी पळयता. उठल्या उपरांत सांगचें नाका, संपूर्ण आमी एक्टीव जाता. Because Holy Spirit is inactive. When Holy Spirit is inactive, we will be very much active physically. For physical needs to fulfill the flesh, there are people dedicated, committed in this world. For what? Good for nothing. तांच्या कुडीच्या सैमा खातीर जायतीं जाणां आसात, तांच्या तृप्ते खातीर, आत्म्याच्या तृप्ते खातीर न्ही, आत्म्याच्या रक्षणा खातीर न्ही, कुडीच्या त्या एका तृप्ते खातीर. कूड बऱ्या रितीन दवरच्या पसत कितलीं जाणां, कितलीं वजन तांच्या मनांत वोवून आसात,
कितले कश्ट काडटात आमकां ते पळयतना ओ वॉट अ डिसिप्लीन लायफ म्हणून आमकां जाता. कितले बेगी उठ्ठा पळय, 5 वरां उठ्ठा, 5 वरां उठून मागणें करता, ताचे उपरांत तूं रिच्युअल्स करता, संप्रदाय करता, सकड कर जाल्या उपरांत नीट ड्रेस करन, कितें सकड काणयोन मेडिसीन पुरा काणयोन फूड काणयोन थंयसर पुरो फॉलो करन, नीट ड्रेस करन, जेंटल जावन ऑफिसाक, स्कुलाक, जॉबाक, कामाक थंयसर वेतात. आनी ताचे उपरांत प्रामाणीकपणी काम करन, थंयसर कितें शॉपिंग करी जेगी खावन पिवन मजा करन थंयसर जियेतात. कशें जाता, कशें दिसता आमकां जिवीत? बरें दिसता न्ही गे. तेंत न्ही गे ह्या संवसारान सांगचें जियेल्यार अशेंत जियेचें म्हणून सांगचें न्ही गे. कोणें सांगलें? आमची कूड सांगता, आमचे संवसार सांगता, पूण पवित्रत्व आमकां सांगता तें सकड करनाका म्हणून न्ही. पवित्रत्व आमकां सांगता तूं जेसू बरी जा, तूं जेसू बरी जायचें म्हणून सांगता. When Holy Spirit is active in you, He always insists on you to become like Jesus. Be like Jesus. Think like Jesus. Behave like Jesus. Pray like Jesus. जेसू बरी तूं माग म्हणटा, जेसू बरीस तूं आलोचन कर म्हणटा. तूं सुकून गेल्ल्या वेळार तुवें केल्ली आलोचन जेसून केल्ले बरी आसा गे ना, कम बॅक म्हणटा. आत्तां तुवें थंयसर उलोवणें केल्लें तें जेसू बरी आसलें गे ना, रिपेंट क्विक म्हूण सांगता. पवित्रत्व आमचे भितर एक्टीव आसतना आमचे भितर एक अत्रेग क्रिएट करता, जेसू बरी जायचें. कशें साध्य? वी नीड स्ट्रेंथ फॉर दीस. देखूनच आमी हें सकाळींचें मन्ना आमी आयकून आसा. आमी जेसू बरी जायचें जाल्यार आमकां सकत जाय. सकत खंय थावन मेळटा? सकत मेळची उतरां वरवीं मात्र. सकत आमकां उतरां वरवीं मेळटा भाव भयणीनो. पळया, थोडे पुटी आमी तातूंत थंयसर आमी लेजी जाता. आत्तां आयकया, मागीर आयकया, अर्दें पुरो म्हणून आमी चिंता. उतार मेळ्ळ्यार सकत मेळना. जर तर आमी आळसाय केल्या जाल्यार. युअर हार्ट मॅटर्स एवरीथींग. युअर इंटेंशन मॅटर्स एवरीथींग. तुज्या काळजांत तुका पळयता. ओके, थोडे पटी तुमी प्रेयर हॉला भितर आसतात, बट यू आर आवटसायड द प्रेयर हॉल. थोडे पटी भितर आसुनूच आमी आमचें काळीज खंयी भायर आसता, कितेंच प्रे जेन्ना. थोडे पटी कोणी पयस आसूंक पुरो, पूण तांचें काळीज तांचे भितर आसा. गॉड रेस्पेक्ट्स दॅट हार्ट. तसलें काळीज देव गौरव दिता. तुमी जर तर ही उतरां आयकत आसतना तुमचें काळीज अत्रेकता जाल्यार खंडीत देव ताका गौरव दिता. जर तर नीज जावन तुमी देवाचें उतार थंयसर वॅल्यू दितात जाल्यार लॉंग फॉर इट. गौरवान तें काण घेया. आनी तुमी तें काण घेतात कित्याक म्हळ्यार स्पिरीट इज क्वेन्स्ड इन यू. जर तर पवित्रत्व तुमकां येवंक ते सोडीन पवित्रत्व थंयसर दुखलेल्या वेळार खंडीत जावन तुमकां थंयसर तें काण येवंक जायना. पळया, आमी वंचनाक वळख जावन नजो. ओके, हांगासर 1 तिमोथी चॅप्टर 4:1 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा की कितें आसा म्हळ्यार, थोडे मनीस शेवटीच्या काळार आपलो भावार्थ सांडटले आनी फटकिऱ्या आत्म्याक आनी देमसराचे शिकोवणेक पाळो दितले म्हणून पवित्र आत्मो आमकां स्पश्ट सांगता. थोडे पटी आमचे भितर एक प्रेरण येता, पूण ते खंयच्या आत्म्यांतावन येता? ते एक कशें आसा म्हळ्यार एक फिलींग गूड जावन आसता भितर. एक बरें एक फिलींग जावन आसता. एदेन थोटांत थंयसर सैतान आदामाक आनी एवेक थंयसर एक प्रेरण दिता. हें एक फळ दाखोवन हें तुमी खाया, तुमी देवा बरी जातात, तुमी बरी जातात म्हणून थंयसर प्रेरण तांकां दिलें. प्रेरण बरेंच प्रेरण जावन आसलें, बरीच एक आलोचन जावन आसली, पूण बरें न्ही तें. पळय, हें आयकूंक खुशी जाता, लुक्स गूड, फील्स गूड, टेस्ट गूड, पूण तें पळोवंक की थंयसर पुरें की बरेंच आसता. तें बरें ना म्हणून न्ही, बट इट इज डेंजरस. हांगासर तेंच सांगता आमकां. कशें साध्य की म्हळ्यार आतांच्या काळार, शेवटीच्या काळार कितें जाता म्हळ्यार जायत्या भावार्थांत हांव आपलो भावार्थ सांडूंक थंयसर फटकीर आत्मो
दे हॅव क्रिएटेड देअर ओन होली स्पिरिट, स्पेशली कॅरिझमॅटीक. कोण सकड कॅरिझमॅटीक प्रेयर ग्रुप्सांत आसात, दे हॅव क्रिएटेड देअर ओन होली स्पिरिट अँड सिंगींग सॉंग्स टू द होली स्पिरिट, नॉट टू द होली स्पिरिट ऑफ गॉड बट टू देअर होली स्पिरिट. तांचेच ते एक पवित्र आत्मो तांणी केला. डिसीव जायनाकात म्हणटा, फटकिरो आत्मो आसा. फोकस ऑन द साऊंड डॉक्ट्रीन. तिमोथीक सांगता फोकस ऑन द साऊंड डॉक्ट्रीन म्हळ्यार बरें बोधनांतय तूं गमन दी म्हणटा. प्युअर स्पिरिच्युअल मिल्क, आत्मीक दूध तें तूं पिये. खंय थावन येता? अपोस्तलांच्या त्या बोधना थावन तें येवच्या त्या एका पुट्ट दुधाक मात्र तूं अत्रेगून राव. डोंट ड्रिंक एनी अदर मिल्क. दुसऱ्या सोर्सांत थावन येवचें खंयचेंय तूं दूध पिये नाका. इवन दो इट इज यू फील इट इज सो गुड, बरें आसा म्हणून तूं पियेताय, बट इट इज पॉयझन. इट वील क्वेंच द होली स्पिरिट. तुजें तें आसो पवित्र आत्मो थंयसर निश्चेतन जाता. देखून मोगाच्या भाव भयणींनो, देवान आमकां आपयलां सस्नीक जिवीत सोडूंक. जेजू बरी जावंक आमकां आपयलां. देखून जेजू क्रिस्ता खातीर जिवंक आमकां आपयल्या. आमी मागया ह्या घडये. मोगाळा सुम्या, आमचो तुवें इतलो मोग करन आयच्या सकाळीं तुवें मन्ना दिलाय सुम्या. सर्गीचें मन्ना आमकां तुवें दिलाय बापा. सर्गीचें भुरगें जावन जेजू बरी जिवंक जाय जाल्लें बापा. आत्मीक सतां तुवें आमकां अर्थ करन दिल्ल्या पासून तुका आमी अर्गां दिता बापा. पवित्र आत्म्या, आमकां वंचन थावन तुवें राखल्या पासून तुका जाव अर्गां बापा. आमचे भितर आसचें थंयसर आत्मीक जिणें बापा थंयसर पडुल्लें सुम्या जिवीत परतें तुवें बापा बोळवून केलां पवित्र आत्म्या. देखून तुका अर्गां पवित्र आत्म्या. आमकां बक्षी पवित्र आत्म्या. आमकां कुमोग कर पवित्र आत्म्या. आमी घट जावन तुजे पासून जिवंक, जेजू बरी जावंक, जेजूक महिमा हाडूंक जाय जाल्ली कृपा आम्हा सर्वांकी तूं बोर म्हणून मागता. हें सगळें मागणें हांव करतां जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. जेजू क्रिस्त समजो सोमी आतां आनी सदांच सर्वदा, आतां आनी सदांच सर्वदा. जेजू क्रिस्त समजो सोमी, कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. आमेन.